Anchor, symbol baby doll. Ward number 17, Babita Sandeep Naik. Ward number 16, youngest candidate. Ward number 17, Babita Sandeep Naik, Kapat, symbol Kapat. Ward number 18, Lakshman Shamu Kharde, symbol Kapat. लाडान आम्ही त्याच्या सगळ्यात बाप्पा म्हणून तर परिचित आहात. वॉर्ड नंबर 19, मिनिन डक्रोज, सिम्बॉल एरोप्लेन. वॉर्ड नंबर 20, रेखा सूरज कांदे, त्यांचे सिम्बॉल जर असा कपाट. वॉर्ड नंबर 21, पुंडलिक राऊत देसाई, त्यांचे सिम्बॉल जर असा बेबी डॉल. वॉर्ड नंबर 23, रूपा विशाल वाडकर, त्यांचे सिम्बॉल असा बेबी डॉल. वॉर्ड नंबर 24, दीक्षा देवानंद माइनकर, सिम्बॉल जन असा कपाट. वॉर्ड नंबर 25, वसंत अक्षिकर, सिम्बॉल जन असा एरोप्लेन. वॉर्ड नंबर 26, ॲडव्होकेट युलेट सेलिन कुटिनो, सिम्बॉल जन असा एरोप्लेन. वॉर्ड नंबर 28, सुरेश लक्ष्मण चोपडेकर, जेका लाडान आम्ही सगळेजण भाऊ म्हणून ओळखता, जेके सिम्बॉल असा अल्मिरा म्हणजे कपाट. वॉर्ड नंबर 29, आरती रुपेश हळणकर, ज्यांचे सिम्बॉल असा एरोप्लेन. वॉर्ड नंबर 30, रुपेश हळणकर, ज्यांचे सिम्बॉल जन असा बेबी डॉल. वॉर्ड नंबर 27, शुभम चोरणकर, त्याचा सिम्बॉल असा एरोप्लेन. टाइम घेत असताना कार्यक्रमाक आम्ही पुढे वरूया. आज आमच्या 21st पॅनलाचो मॅनिफेस्टो रिलीज करपीस जायते वोटर घरा कडेन मेळटा, त्यामुळे ते वचप आमकां इजी आसल्या कारणान सकाळच्यान जायते कार्यकर्ते फिरताले, सांजचे परत फिरपाचे आसा. त्यामुळे सगळे कार्यकर्ते हांगा पावूंक ना. आमकां खबर आसा, हांवें म्हज्या वॉर्डांतल्यान खासा करून पळयले, ते सकाळी फिरताले आनी तांकां म्हटलें तुमी मातशें रिलॅक्स जावं येता, चड टायम घेनाता. आनी आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष विनय तेंडुलकर, पणजे मतदारसंघाचे आमदार सिद्धार्थ कुंकळकार, म्हणजे आमचे युवा नेते दत्तप्रसाद नाईक, बाकी आमचे सगळे 30च्या 30 उमेदवार, तांची हांव नांवां घेना. म्हाका हांगा तुमच्या फुडें उबो रावता आसतना एक अभिमान दिसता. अभिमान इतल्याकूच की जवळ जवळ
कितेंच कॉन्ट्रिब्युशन दिनासतना जशें विधानसभेच्या निवडणुकीच्या वेळार पणजेच्या कार्यकर्त्यांनी म्हज्या एबसेन्सान पूर्णपणे पणजेची इलेक्शन म्हज्या नांवाचेर लडयल्ली, म्हाका फुडें करून लडयल्ली. म्हणजे हांव फक्त 2 सभा आनी 4 काय 5 सकाळ 2-2 वरां इतलोच पणजे पावल्लो. 1912चे निवडणुकीक म्हाका 2012च्या निवडणुकीक म्हाका याद आसा टोटल पणजेक टायम हांवें कितें तरी 16 काय 17 वरां येयल्ले सभा धरून. आनी मागीर निवडणुकीच्या पयल्या दिसा तो थोडोसो भरून काडलेलो टायम. त्या दिसा एक 10-12 वरां आमी जाम जाल्लो सुद्दां, जाल्यार हांव सगळे कडेन गेल्लो. त्यामुळे 12च्या निवडणुकी हांव घरा पावूंक शकून ना. कार्यकर्त्यांनी सगळे निभावून येल्ले. ही निवडणूक हांव पळयता की केवळ कार्यकर्त्यांनी निभावून व्हरपाची ताकद कार्यकर्त्या कडेन आसा हें 2012कूय म्हाका खबर आशिल्लें. पण ह्या खेपा जवळ जवळ हांव नासतना सुद्दां त्या वेळार कमीत कमी म्हजो फोटो आशिल्लो. ह्या पळय तुमकां खंयच फोटो सापडूनय मेळचो ना. म्हणजे हांव सोदतालो खंय चुकून बी घाला काय म्हणून. म्हाका अभिमान आसा इतल्याकूच मी तांच्यांनी घालचो अशी हाजेर येना की इंडिपेंडंट टीम उबी रावून तांच्यांनी एक परफेक्ट इलेक्शन कॅम्पेन सिस्टमॅटिकली चलयल्या, ज्याच्यामुळे हांव गॅरंटी दिवंक शकता की हांव प्रत्यक्ष हांगा आमदार आसतना आमकां मेजॉरिटी मेळून नासली, पण ह्या खेपाक कमीत कमी 21 सीट गॅरंटेड मेळटल्या हाजें म्हजें तुमकां हांव रिडींग सांगता. आनी हांव तुमकां खुश करपाक किंवा पंप मारपाक सांगिना. थोडोसो डिफेन्सान वतकूच म्हजे स्वभावान संशय वाडला मातसो. आमकां संशयीत जावचें पडटा डिफेन्सान. पयर म्हाका कोणा तरी विचारलें सियाचिनान तूं सैन्य फाटी घेतलो काय म्हणून. ज्याणे हो प्रश्न विचारलो ताका हांवें परते प्रश्न केलो तूं पाकिस्तानाची गॅरंटी घेता काय म्हणून. त्या बरोबर प्रश्न थंयच उरलो. दुसरेंच कितें तरी आनीक कितें वेगळेंच सुरवात जाली. हांव हे मुद्दाम इतल्याकूच सांगता की म्हजो नेटवर्कींग आसा पणजेंत जे पक्षाचे कार्यकर्त्याच्या पलीकडे आसा. कितें हांगा चूक जाली जाल्यार म्हाका कळटा. म्हणजे एक 4-5 कार्यकर्ते गेले 2 दिसान म्हज्या खांद्याचेर येवन दुकां घालून गेल्या. बरोबर आसा, तांकां खंय तरी एक अपील पोजिशन आसचें पडटा. पक्षा खातीर काम करूंक जाय ही तांची इच्छा, पण काही खंय तरी कोण तरी चुकून कितें तरी बारीक म्हणटा आनी कार्यकर्तो दुखावलो वता. पण कोणेच आपूण पक्षाचें काम करचो ना अशें म्हाका सांगून ना. ते दुखावल्ले ताणें ना तूं आपल्याक कितें म्हणलें जाता, पण ताणें अमक्यान अमकें कशें म्हणचें आपल्याक. प्रत्येकाक थोडेशे आमी गोंयकार इमोशनल, कितले इमोशनल जाल्यार आमच्या इमोशनाचेर आमकां अशी गोंयकार हुशार, तकलेन फीन, इंटेलिजंट, पण आमकां इमोशन पळय जो आसा ताजेर काही जाण आमकां खेळयतात. कोकण रेल्वे पासून मोपा एअरपोर्टा पर्यंत आनी माडा पासून ते डिफेन्स एक्सपो पर्यंत कशा पद्दतीन खोट्यो माहिती घालून गोंयकारांक अशें फुलोवपाचो प्रयत्न ज्या लोकांनी गोंयाक विकपाक काडला अशा लोकां कडच्यान जेन्ना हांव पळयता तेन्ना म्हाका हांसपाक येता. म्हणजे ज्यांच्यांनी सगळ्यांत पयलीं माड कापले आनी आपलें घर बांदलें, ज्यांच्यांनी भाट खंयच्या तरी उत्तर भारतांतल्या कोणाक तरी विकलें हॉटेल काडपाक आनी ताणें थंय कितले तरी शेकड्यांनी माड मारले, तांकां अचानक माडाच्या बद्दल काळजाच्यान उमाळे फुटपाक लागले. लोकांक भितर माडात फॉरेस्ट्रींतलो माड भायर काडलो हाजेर नॅशनल लेवलचेर सुद्दां कार्यक्रम जाला. हांवें नॅशनल लेवलचेर अनेक कार्यक्रम पळयल्ले, पण म्हाकाय शॉकाद हांवें जेन्ना पळयलो माडाचेर कार्यक्रम जाता आनी दुसरे दिसा म्हाका त्या टीव्हीची करस्पॉन्डंट ज्याणे घेतलेलो कार्यक्रम ती म्हाका थंय दिल्ली मेळ्ळी आनी म्हाका येवन विचारपाक लागली माड कापाक परमिशन दिलें गोंयान, वॉट इज युअर रिएक्शन ऑन इट. हांव म्हणलें तूं खंयची.
आपूण म्हळ्यार नॉर्थ इंडियाची म्हणून म्हणजे तुका खबर ना. माड म्हणल्यार कर्नाटकान आसा, आमच्या 10 पटीन आसा, आंध्रान आसा, तामिळनाडून आसा, केरळान आसा. खंयच तो फॉरेस्ट्री म्हणून डिक्लेअर केला जाल्यार म्हाका दाखय पयलीं. फुडलें म्हणलें गजाल सांगता, माड इज अ कमर्शियल क्रॉप. माडांच्यान नाल्ल येता ते विकून पोट भरता आमी. फाल्यां तुमी म्हणटले कमर्शियल क्रॉप आशिल्ले आनीक कितें तरी तें कापपाक दिवं नाका. भात कित्याक कापूंक जाय? तातूंतल्यानूय एनवायरमेंटाक फायदो जाता, कारण डेट ऑल्सो एब्सॉर्ब कार्बन डायऑक्सायड. पण खोट्यो बातम्यो घालून गोंयकारांक माडा बद्दल जी एक आत्मीयता आसा, म्हणजे सगळ्यांक आमकां डिमांड फॉरेस्टाचेर ट्री डोनेशनाक डिमांड कावाथ्याचे चड आसताले. कावाथे दी म्हणटाले आनी बाणावलीचे बी दी. म्हणजे गोंयकारांक आपल्या दारान 2 माड आसचे ही कल्पना आसता. पण त्या बरोबर त्या गोंयची आमकां इमोशन जी आसा ती इमोशन लोकांक खोट्या पद्दतीन इमोशनली ब्लॅकमेल करून ताजेर एक विशयाचेर रान उठोवपाचो प्रयत्न कांय जाणांनी केलो. कमर्शियल क्रॉप हें कमर्शियल पद्दतीनूच काडचें पडटा आनी ताजो कमर्शियल जर फायदो जालो ना जाल्यार ती झाडां कोण लावचो ना. हांव 2 उदाहरणां फक्त 2 कळपाक सांगता, तुमी वचा आनी पळयात. सांगे सोशाब्द कितें तरी ती सोसायटी आसा, तांचे थंय व्हडलें भाट आसा. सगळे माड जे लायिल्ले आहा पळय गेल्या कामांतले, ताका एक बोणो सुद्दां येना. पण कोण ते बदली ना. पयलींच्या काळान म्हज्या ल्हानपणान म्हाका याद आहा, पाडेली आसताले ते झरझर माडार चडटाले आनी दिसाक 25-50 माड पाडटाले. आयज पाडेली मेळना. त्यामुळे एखादो ऊंच माड जर आसत जाल्यार ताज्या जाग्यार ल्हान वरायटीचो लावचो पडटा. अनेक विशय आसात, हांव तातूंत वचना. पण माडाच्या विशयाचेर आमकां इमोशनली हालोवपाचो प्रयत्न कांय जाणांनी केलो. डिफेन्स एक्सपोचेर केलो आमचो कांय जाणांनी हालोवपाचो प्रयत्न. म्हणजे मागीर उदाहरण कितें दिवप, अंजदीव आयलँड नेवीक दिलें आनी आतां नेवी आमकां थंय वचपाक दिना. हें उदाहरण कोणें दिलें? बीजेपीन दिलें. बीजेपीच्या काळान दिलें. काँग्रेसच्या काळान तुमी काडून रवी नायकान काडून हें दिलें. त्या वेळार तुका कोणें थारायल्लो कॉन्ट्रॅक्ट करपाक की अमक्या दिसा आमकां वचपाक, सगळ्या लोकांक वचपाक थंय परवानगी मेळूंक जाय. हो मेमोरंडम ऑफ अंडरस्टँडींग नेवी बरोबर कित्याक केलो ना? हाजें उत्तर खरें म्हणजे जे कोण हो प्रश्न काडटा पळय तांच्यांनी दिण्याची गरज आसा. म्हणजे प्रश्न काँग्रेसीन निर्माण करप आनी बीजेपीन तो सोडप, आनी बीजेपीन तो सोडयलो जाल्यार बीजेपी कॉम्युनल. अंजदिवा वयली चर्च आयजूच आयली. अंजदिवाचें देवूळूय आसा, चर्चूय आसा आनी मुसलमानाचें आसा. कितलें खरें हांव नको, पण तिगांचें डिमांड येता. नेवीक जर दिल्ली आसा, राष्ट्राची सेक्युरिटी आसत जाल्यार ताचो विचार जावचो पडटलो. कोणाक वचपाचें तें सगळें वर्कआवट करूं येता. पण प्रत्येक गजालीक योग्य प्रकारे एप्रोच केला जाल्यार सोल्युशन आसता. डिफेन्स एक्सपोक हांवें पळयलें की लोकां भितर एक वेगळ्या प्रकारचें वातावरण तयार करून जणू काय भारताची सैन्य म्हणजे गोंय उखलून खंय तरी व्हरून दवरतले, पारतंत्र्यान बी घालतले अशा रितीन उलोवपाचो प्रयत्न काही जाण करतात. हे घुसपावपाच्या प्रयत्नाक येणाऱ्या वर्सभर आमकां सावध रावचें पडटलें. पणजेची निवडणूक ताका सुरवात आसा. हांवें हे विशय मुद्दाम घेतले कारण पणजेच्या निवडणुकीक हे तरेतरेच्या पद्दतीन ह्या हातून म्हणजे हांवें हो मुद्दम विशय सांगलो. म्हाका म्हजो फोटो छापून ना हें खबर आसा पयलीं, पण मुद्दम कित्याक सांगलो नाल्यार फाल्यां जेन्ना तुमी वाचतली पळय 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 म्हणटलो पर्रीकाराचें समर्थन ना ह्या पॅनलाक. अफवा पसरवणारो कशा पद्दतीन पसरावंक शकता हांगा आसा स्पेशलिटी. थंय माडाचो विशय असो ना कारण तुमच्या विरोधाक आसा ताणें सगळीं झाडां कापून ताळगांवची काबार केली. त्या वेळार हे माडकार खंयच नाशिल्ले. ते आतां माड घेवन भोंवतात ते यात्रा. ताणें एक्सपोजिशना खातीर थंय करता म्हणलें जाल्यार थंय ग्रावंड तयार करून दितलो असलो, कांय प्रॉब्लेम नाशिल्लो. पण हांव फक्त इतलेंच तुमकां सांगूंक सोदता की अशा प्रकारच्यो तरेतरे प्रकारच्यो कन्फ्युजन करपाचे प्रयत्न
येत्या 8 दिसांक तुमकां भोगचें पडटलें, सोंसचें पडटलें आनी हें करूनय 21 क्रॉस करचें पडटलें. आनी म्हाका हांवें जो रिपोर्ट घेतलो कालच्यान हांव सादारण एक 3-4 मिटिंगो आनी 20-25 लोकांक मेळप म्हज्यालें तातूंतल्यान म्हाका खात्री आहा की कार्यकर्त्यांनी चंग बांदलेलो आसा की ह्या खेपा पूर्ण आनी बऱ्या पैकी मेजॉरिटी घेवपाची. फक्त एक गजाल आसा, एक गोष्ट आवश्यक आसा ती म्हणजे म्हाका एक 4-5 जाग्यार तरी म्हजो विजय 100% हांव जिखलो, कारण ओपोनंटाचो मनीसूय नासता. पर्टिक्युलरली पणजेचो जो प्रमुख भाग जो आसा ज्या जाग्यार आमकां प्रचंड समर्थन आसता लोकांचें, ह्या भागान एक थोडोसो एटिट्यूड कांय जाग्यार म्हाका दिश्टी पडलो की आमकां हांगा विजय निश्चित. आमचो विरोधक आसा ताका कोण वळखत ना, विरोधी पॅनलाक कॅन्डिडेटूच मेळूंक ना म्हणून ताणें भायलो हाडूंक घाला किंवा नॉन एंटिटीक कॅन्डिडेट केला. त्यामुळे आमी डेफिनेटली जिखले ही एक भावना काही भागान म्हणजे बोगदवाग आसत, सांतिनेज, आल्तो सांतिनेज आसत, सेंट्रल पणजे आसत, असे काही भाग जे आसा त्या भागात ही एक भावना थोडीशी म्हाका जाणवली. म्हाका दिसता ती काडून बाजूक दवरा. हे भाग अशे आसा की ह्या भागान कितली मतां पडटली हाजें कॅल्क्युलेशन आमी 1-2 मतांच्या एक्युरेसीचेर दिता इलेक्शनाक. आनी त्यामुळे ह्या हातूंत भागांच्यान विजय जातलो, पण तो विजय 400-500 मतांनी जावंक जाय. आनी तो कितल्या मतांनी जातलो ते फुडल्या आठवड्याक जेन्ना हांव वोटिंगाच्या पयले दिसा येतलो तेन्ना म्हाका ह्या भागांतल्या लोकांक हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांक विचारतलो. तो म्हाका तितलो एक्युरेट जाय. म्हणजे सुटी आसा म्हणून कोण तरी शिवरात्रा दुसऱ्या दिसा म्हणून पयल्याच दिसा गेलो अशें न करता 6 तारखेक वोटिंग करून तो वतलो. जशें आमी विधानसभेच्या निवडणुकीक करता तशें ह्या निवडणुकीकूय तितलेच मोठ्या पद्दतीन करचें पडटा. जर तयारी केली ना जाल्यार ह्या तयारीचो दुश्परिणाम आमकां ह्या निवडणुकीचेर भोगचो पडूंक शकता. ही निवडणूक अत्यंत म्हत्वाची कित्याक ताचें कारण फक्त दुसरें. आतां हांव इमोशनली सांगता, गोंयचें भवितव्य जर सारकें उरूंक जाय जाल्यार फुडलीं 10-15 वर्सां तरी भारतीय जनता पक्षाचें सरकार सोडून ताका ऑल्टरनेटीव ना हें म्हाका पयस दिल्लीक बसल्या जाग्यार जाणवता. हांगा जे काही फुडें सरलेले आसात तरेतरेच्यो आघाड्यो करून हांचे गेले 20-25 वर्सांचे वेव्हार पळयत धर तूं जाल्यार जमनी विकप, सॅकींग करप आनी कमिशन एजंट हे 3 गजाली सोडून हांच्यांनी केन्ना कसली कांय करूं ना. एक्सपेन्सिव कॅम्पेन, मुख्यमंत्री आसून जो कॅम्पेन म्हाका करपाक गोंयांत येनासलो अशा पद्दतीचो एक्सपेन्सिव कॅम्पेन इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या थ्रू, सोशल मिडियाच्या थ्रू आनी वर्तमानपत्रांच्यान आपले काही लोकांक पेरून हांच्यांनी गेले 4-5 वर्सां ज्या पद्दतीन चलयला ते पळयत जाल्यार हांची कॉफर्स कसलोच काम धंदो न करता कशी भरलेली आसा ताजें उदाहरण तुमकां येतलें. हांव कोणाचेंच नांव घेना, पण म्हाका दिसता गोंयांत आयज विरोधक म्हणून जे आसा तातले 50-60% भितर अशा पद्दतीन राजकारणा कडेन पळोवणारे लोक आसा. म्हणून काल जेन्ना हांव मॉलान गेल्लो तेन्ना त्या मॉलान शेड आशिल्लो तो ताणें एक वाक्य वापरलें, बिल गेट्साचें. हांव न्हू खरेंच बिल गेट्साचें ताणें सांगलें म्हणून हांव सांगता. ताणें सांगलें बिल गेट्सान खंय म्हणलां की टू बॉर्न पुअर इज नॉट अ क्रायम, कारण आपल्या हातान नासता तें खंय जल्माक येतलो तो, बट टू डाय पुअर इज अ क्रायम. हांवें म्हणलें तुवें ही गजाल पॉलिटिशियन आसतना सांगूंक जायना आसली, बिकॉज पॉलिटिशियन वील ऑलवेज टेक इट एज ही शूड नेवर डाय अंटील ही बिकम्स रीच असो दर्शो घेतले हेजेर. हे सगळे जे विरोधकान आसा तातूंत भितर बरेच जाणांनी राजकारणाचो पयशे करपाचो धंदो केल्लो आसा. अशा ह्या लोकांक गोंयच्या राजकारणा पासून जनतेन गेल्या इलेक्शनाक पूर्ण पयस धुकल्ल्या पळय ते आनीक 15 वर्सां तरी धरूंक जाय, तर गोंयचें कितें तरी बरें जातलें. चुको सगळ्याच कडेन जाता, आमचे कडेन जालें आसूंक शकता,
100% परफेक्ट कोण आसता. पण हांव एक सांगता, बरें कितें तरी करपाचें इंटेन्शन घेवन आमचो पक्ष फुडें सरला आनी गेल्या 4 वर्सां अनेक बऱ्यो गजाली केल्या. तेच्या 9 तारखेक हें इलेक्शन जातकूच आमकां 4 वर्सां पूर्ण जाता. हांवें एकट्याक सांगलेलें की मातशें हें कर रे, लिस्ट कर कितें कितें केलें तें कामां. आनी तो म्हणलो आय वॉज ऑल्सो शॉक्ड वेन आय सॉ द लिस्ट ऑफ आयटम्स युअर गव्हर्मेंट हॅज डन. आनी तें लिस्ट मुद्दाम हांव चीफ मिनिस्टराकूय धाडून दी म्हणून ताका सांगता. डेव्हलपमेंटची कामां काल पयर तो आमच्या डिफेन्स एक्सपोचो एक्झिबिशनचो इनचार्ज आहा तो आयिल्लो गोंयांत. ताका हांव दनपारच्या प्रेसा बरोबर बसप आशिल्लें, इतलें हांवें तातूंत लक्ष घालून नासलें म्हणून ताका सांगलें मातशें म्हणलें डिटेल म्हाका ब्रीफ कर, कितले लोक कितले पार्टिसिपंट जातले, कोण कोण येतले बी ते. म्हणून ताका गाडयेन बसून हांव फॅक्ट्रीन वतालो जाल्यार बरोबर ताका येलो वाटेर म्हणलें म्हाका ब्रीफ कर. आनी वता वता ताका हांव दाखयत गेलो. आमचें सरकार तुका खंयची गजाल आमी 10 म्हयन्यान केल्या, खंयची गजाल आमी 8 म्हयन्यान केल्या, खंयची गजाल आमच्या सुरू जाली आनी आतां कंप्लीट जालें. आनी म्हाका लक्षांत आयलें 11 हांवें मेजर प्रोजेक्ट ताका दाखयले ताळगांवच्या वता आसतना. तुमकां पळोवंक जाल्यार पळय ताळगांवचो रस्तो 4 लेन, जो रस्तो करपाक सुरवात करना फुडें कशा प्रकारचे विरोध जाल्ले ते हांव जाणा. पण तो आयज रस्तो जालो म्हणून पणजेच्या बाकीच्या ट्रॅफिकाचेर लोड अत्यंत कमी जालो. थंयच्यान फुडें गेले की समोर स्टेडियम दिश्टी पडटा. दावे हाताक श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आहा, जो आयज एक इव्हेंट हाजें एक केंद्र जाल्लें आहा. तो 10 म्हयन्यान गेला पूर्ण. हांव रातचो घरा येता आसतना रातचो 12-1 थंय उबो आसतालो. आतां म्हाका रातचो 12-1 थंय पळोवपाक जे कोण रातचे भोंवता पळय तांकांच खबर आसा. पण हांव आसतालो थंय त्या हातूंत जंगलान थंय रातचो अनेकदां गेला आनी म्हणून तें 10 म्हयन्यान कंप्लीट जालें. काय फुडें गेलो जाल्यार बांबोळेचें मैदान दिश्टी पडटा. ताजे दावे हाताक शाळांचे कॉम्प्लेक्स आसा थंय. थंयच्यान तुमी पळय हांगचे पर्यंत गेले जर तूं जाल्यार उजव्या हाताक हांगा वचणारो 4 लेन 6 लेन आसा ओल्ड गोवा पर्यंत. थंयच्यान मांडवीचो नवो ब्रीज दिश्टी पडटा. ताजे फुडें मांडवीचें हें क्रॉस केलें जर तूं जाल्यार पर्वरीचो सायडीचो पॅरलल इनर रोड दिश्टी पडटा. फुडें वचत जाल्यार ती SCRTची बिल्डींग दिश्टी पडटा. हांव सांगूंक गेलो सामकेंच हांव तुका दाखयता सरकारान केल्ले प्रोजेक्ट दाखयता आमी फॅक्ट्री कडेन पावलो. म्हाका थंय फक्त सोयो करपाच्यो आशिल्ल्यो. सोयो केल्यो आनी येता आसतना ताणें पयलें वाक्य वापरलें, सर आय वॉज नॉट एबल टू ब्रीफ यू बिकॉज यू आर शोईंग मी ओनली द प्रोजेक्ट डन ड्युरींग युअर टायम. हांव म्हणलें लकीली वी हॅव नॉट गॉन अप टू मांद्रे, अदरवायज देर आर फ्यू मोर प्रोजेक्ट वीच आय हॅव डन एंड अवर गव्हर्मेंट हॅज डन. आनी हे सगळें पयशाची प्रचंड अडचण आसतना ह्या सरकारान केलें. कशें शक्य जालें? म्हाका विचारता खूब जाण डिफेन्स प्रोक्युअरमेंट तूं करता, ते डिफेन्स प्रोक्युअरमेंटाक तुका पयशे पावता. म्हाका पयशाचो प्रश्न आयलो ना. पयशाचो प्रश्न कोणाक येता जाणा तूं? जे लोक सप्लायरांक पयशाचें बील फुगोवन दी म्हूण सांगतात पळय तांकां हो पयशाचो प्रॉब्लेम येता. म्हाका आशिल्ले पयशे सगळ्यो वस्तू घेवन सुद्दां शिल्लक उरतात. ताचें कारण किमती देंवल्यो अनेक जाग्यार. अनेक कोर्ट म्हाका सांगपाक आनंद आहा, एक कोर्ट पर्टिक्युलर कोर्ट म्हाका पयर ऑफिसर सांगताले ह्या गेमात 3 जाणांनी कोर्ट केला. फाटल्या एपा एकट्यानूच केल्लो 5-7 वर्सां पयलीं. आनी 7 वर्सां पयलीं जो प्रायस आयल्लो ताजेर 20% प्रायस आयला म्हणून. 20%. म्हणजे म्हाका हें पळोवतकच याद जाली गोंयान कॉम्प्युटराच्या हातूंत हांवें स्किमी इंट्रोड्यूस केली. कॉम्प्युटरान लोक कितें करताले, कोर्ट घेताले आनी वर्सभर रावताले आनी मागीर बरयताले इवन दो द कोर्ट इज 1 year old स्टील द सप्लायर इज रेडी टू रिटेन द प्रायस. हांव मुख्यमंत्री जालो 2012 आनी पयली फायल म्हाका कॉम्प्युटराची असली येना फुडें हांवें येदो व्हडलो रिमार्क बरयलो, कॉम्प्युटर प्रायस ड्रॉप्स एवरी सेकंड डे. द प्रॉडक्ट इज सप्लायींग इज आउटडेटेड अँड टुडे हॅज मार्केट स्क्रॅप व्हॅल्यू.